इसायस 11:22 प्रमाणिक राजा शांती घेऊन येता. जेसेच्या मुळाक एक कोंबरी फुट्टली, ताच्या पाळांतलो उपजून एक रोंपो फळां दितलो. ताचेर देंवतलो सर्वेस्पराचो आत्मो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो. सर्वेस्पराची ओळख आनी भक्ती दिता तो आत्मो. सर्वेस्पराची भक्ती ताचो स्वास. तो तोंडा पोरमोणें नियायनीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो निर्णय घेवचो ना, पूण प्रमाणीकपणान तो ल्हानांक दुर्बळांक नीत करून दितलो आनी देशाच्या लानवीक खालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. आपल्या सोबदाचे बेतकाटीन देशाच्या जबरदस्त मनशांक तो मार घालतलो. आपल्या ओंठांच्या स्वासान खोट्या मनशांचो तो नास करतलो. प्रमाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो, विश्वासीपण ताचो कमर बंद. कळसुणो आनी मेंढ्रो सांगा ता जियेतले. बिबटो वाग बोकुळ्ळ्याच्या कुशीक आड पडटलो. पाडकुळो आनी शिंवाचें पोर बराबर चोरवाक वेतली आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां चोरवाक व्हरतलो. गाय आनी आश्वेल एकठांय चोरतली आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतली. शिंव बोयला भाशेन तोंड खातलो. दुदाचें भुरगें सोरपाचे दोलीशीन खेळतलें. सुपुल्लें भुरगें फुरशाच्या बिळकांत हात घालतलें. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोणूच वायट करचो ना वो दुसऱ्या कोणाकूच नुकसाण हाडचो ना. दर्या जसो उदकान भरलेलो आसा तसो सर्वेस्पराचे वळखीन सगळो देश उपट भरोन येतलो. परदेसांतलो लोक परतून येता. त्या दिसा जेसेचे मूळ पोरजां पासत एक बावटो कसो उबें आसतलें. राष्ट्रां धावी धावी ताका सोदूंक येतली आनी ताचें ठिकाण मयमेवत जातलें. त्या दिसा धोनी आपले पोरजेच्या उरलेल्या जोम्याक म्हणगे आसिरिया, इजिप्त, पात्रोस, कुश, एलाम, सिनार, हमात आनी दोर्यांतले जुवे ह्या गांवांनी परदेशी जाल्ल्यांतली उरल्यांत तांकां परतून हाडूंक आनीक एक पावट आपलो हात उबारतलो. राष्ट्रा खातीर तो एक बावटो उबारतलो आनी इज्रायलाच्या परदेशांक जमयतलो. जळीमळी शिंपडलेल्या जुदाच्या लोकांक प्रितमेच्या चारूय दिशां थावन परतून हाडटलो. त्या समयार एफ्रायमाची निड्डुकाय सोंपतली आनी जुदाचे दुस्मान नाटक जातले. ह्या फुडें एफ्रायम जुदाची आनीक नाटकाय धरचो ना आनी जुदा एफ्रायमाक आनीक जळचो ना. ते अस्तम ते वाटेन फिलिस्तेवकारांचे पाटीक लागतले. वांगडा ते उदेंतीच्या लोकांक लूट लायतले. एदोमाक आनी मोहाबाक आपल्या ताब्यांत घेतले आनी आमोनकारांक आपले आधीन करतले. तेन्ना सर्वेस्पर आपल्या स्वासाच्या उन्हाळान इजिप्ताचो उपसागर सुकयतलो आनी आपलो हात नदीचेर विस्तारून तिचे 7 फांटे करून सोडटलो. अशें सुक्या पांयांनी लोकांक नद उतरूंक जातली. आनी इज्रायल इजिप्तांतलो भायर सरून आयलो तेन्ना घडलें तशें. ताचे परजेच्या उरलेल्या जोम्याक आसिरियेच्या परदेसांतली उरल्यान तांकां एक राज मारोग उक्तो जातलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.